Pada next year, bagaimana pasal ada, tapi itu biasa. Bagaimana pasal berita, ya sebenarnya kita pasal misalnya, kalau tas, Rio Vegas, Channel Nas, angka ya, misalnya coba pilih beti, Yesus bersihkan kata, pilih bukan bersihkan kata, kan jawab seperti yang bisa berada, amin hati. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोन्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. मोगचनो आज सगळ्या फुलाच्या सगळ्या आयकरा एकपरिस्थान सोन्याक भेटून तथा सेन ताचे काम प्रेरिसां या मिसाच्या बलिदानाक वांटेली सांगा. आयची देवस्तुती दैवीक कृपेन अत्मीक दिस चोडया म्हणलो संदेश दिता. कुरड्या बातम्यावाचें कुरडेंपण ताका तशेंच हेरांक अत्मीक दिश्ट लागून काळान जालें. दर एक दिश्ट मुखान सृश्टीची सोबाय आमकां रसनारा विशीं उक्तापण करत आसतना आमची अत्मीक दीस त्या जेजूच्या मेळांनी चलून आमकां प्रेरण दिवन म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रीतीन भगवते परी वांटून घेवचे खातीर आमची पातकां बळकून घेवया. सर आमी सांगता या हांव पातळी सर तुझ्या आणि तुमकां हांव पळयलो. म्हजो गुन्यांव संता मनाची कल्पना सर वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां दिल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून तुजे नाश मुखार दवरी सगळ्या लोकांक कोणा आनी तुमकां हांव पळयलो. म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठाची सलपदेला देव आमची कपट करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो.
आणि तुवे बसायला ते जोरुगम का पाऊस उछाल तू फरमाताय तसो मोग आमच्या काळजाने पेटय या मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ता वरवी तो करू दे तुझे सोय पवित्रात्म्याच्या एकपणा चियेता आणि राजवर सलयता ससनाच्या ससना उत्तरेच्या देशांतले हांव तांकां परतून हाडटलो गरजेचे वैशिल्य श्रीमंतान हांव तांकां एकठांय करतलो तांचे मोडे कुर्ती आनी कमी गरजेस तशेंच कसोतुना पावले श्रेयो एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतालो तुका पळोवची गायड सरतली उजवडून हांव तांकां परतून हाडटलो ती आदलो गोडाड्यान तशें सदां मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाचो ओलाशीक करतलो कित्याक इस्रायेलाक हांव एक बापय आनी एकटें म्हजो मार्गापूर देवाचे पुत्र हे Amen.
सर्वेश्वराचे जाती ज्ञानाची भावनी गुलामी संतोषी झाल्या सर्वेश्वराचे जाती ज्ञानाची भावनी गुलामी संतोषी झाल्या येथे अवघडेल्या पुत्रांचे वसाड बाबा बहिणीनो कधी श्रेष्ठ जाता मनुष्यामध्ये सुख वाटतात आणि मनुष्याचे तर्फे देवाची सेवा करून पातकाठी कानिको आणि बलिदाना भेटून मिळतात तोच अस्कर चालल्यानंती मेणाऱ्या आणि चुकून देण्यात तो कारवाडायला करू शकता आणि हेच अस्कर करायला लागून जो शेकोटच्या पातकापासून विशेष आपल्या पत्ताकाठी आणि बलिदाना भेटले जाईल आदरणाकडे देवात आपण कधी कोणी म्हणून आपण हाती गेला हेच कोणी ख्रिस्ताने श्रेष्ठ राजाची मुद्री आपण नाव घेतले बघा त्या कळ्या चांगल्याला या देवाला आईच्या सहावं जन्म दिला तसेच अनेक कार्यक्रमांना याचा असो देवाचे उत्तर हे देवाचे वरदान सर्वस्व तुमचे सोवे असो तुमच्या सोवे असो माता परमण्याची ख्रिस्ताची शुभवार्ता जेजू आणि त्याचे शिष्य एरिको येऊन पावले उपरांत एरिको तावन आपल्या शिष्यां सांगता तो भायर सर वेतना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नावाचो एक कुरडो मार्गादेगेन बसून भीक मागतलो नासरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूट कर म्हणून गोट्या ताळ्यान तो भोग मारूंक लागलो सबारान ताका तोंड दाम म्हणून बेस्तयले पूण दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूट कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान भोग मारूंक लागलो तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो शिस कुरड्याक आपोवन म्हणाले धैर्य उठ तो तुका आपयता तितल्यात ताणें आपलो शलो काडून उडयलो आनी सटकन उठून तो जेजू तशी आयलो जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणटा आयकून तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी जेजू ताका म्हणालो बोस तुज्या भावार्थान तुका खूण केलो आनी तक्षणासर ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू पत्त्यानसर गेलो देवाचे उत्तर हे भगवने तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो
एक आफ्रिकाची नीत काय मॉरल स्टोरी बातकोळी कशे उपयोजित केले म्हणून कशे आसा. एक त्या गावात दर्यादेगेर बातकोळी कोंबी जीवन आसली आणि सदांच ती कुसुली मासली फ्रेश मासली म्हणत जे करून त्या मासलेकारांनी उडेली कुसुली मासली खाऊन ती जियेतली. पूण बातकोळीक एक आशा कितें म्हळ्यार उदका देऊन उपेरची आनी फ्रेश मासली खायची म्हणून. पूण कोंबी लागीं सांगता ती आशा कोंबी सांगता तुका कितें जायना तें तूं आशे नाका आनी सांगता तूं एखाद्या उदका देवशी जाल्यार तूं बुडोवन त्या उदकांत पात्र बरी बुडोवन मरताय म्हणून. देखून ते अशेंच कंटिन्यू करतात. ते कुसुली मासली खावन तो जियेतात. अशें एक दीस त्या बातकोळीक ती गाण्याची मासली खावंक ताका जायना. ते बुकेन बेजारायेन त्या दर्ये तडेर बसून आसता आनी एक कोक्कारे एक डोंक ते मासली खावन ताचे लागीं येता आनी ते डोंक ताचे लागीं बातकोळी लागीं विचारता कितें जालें कित्याक तूं बेजारायेन आसाय. ते सगळें घडलें घडी सांगता आनी ताची आशा उदका देवून फ्रेश मासली खावची आशा ताका सांगता. आनी ते डोंक सांगता कोक्कारे सांगता म्हाकाय तशेंच बें आसलें हांवें उदका देवलें आनी मासली दोन खावंक केलें तुवें तशेंच कर. ते बातकोळी ताच्या उतर आयकून इल्लें बें दिसलें तरी ते उदका देवलें. ते बुडोवंक ना पूण ते उपेले आनी फ्रेश मासली खावन ते संतोशान जियेले. वय मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यानो ही धाकटी काणी बातकोळी एक भुंय वयर आनी उदकांत आसचे पक्षी म्हणून आमकां कळीत करता. केदळा पर्यंत ते बातकोळी भुमी वयर पक्षी म्हणून चिंतून आसले ते कुसुल्ले मासली खावन आसले आनी त्या प्रमाणे कश्टांत जियेताले. केदळा त्या बातकोळीन आपणाक उदका वयर उपयोगी जाता आनी उदकांत फ्रेश मासली खावंक जाता म्हणून विश्वास तेन्ना ते फ्रेश मासली खावन संतोशान उदकांत जियोंक लागले आनी ते ताचें अस्तित्व सोदून काडूंक सोदलें आनी एक सोबीत फुलां बरी फुलोवंक सोदलें. आयच्या सुवातेंत बार्तिमेवाच्या काणयेंत ही आमकां हेंच पळोवंक मेळटा. तो एका रस्त्या देगेर तो कुर्डो जावन आसलो भीक मागून आसलो. जेजूक तो उलो मारता आनी जेजू ताचें प्रार्थना आयकता आनी ताका दिश्ट मेळटा. जेजू आनी ताचे शिष्य ताका तो आसच्या जाग्यार उतर वेताले. ती खबर त्या कुर्ड्याक मेळटा आनी तो ह्या परी भोग मारता दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूट कर. थोडे लोक सांगतात तूं वगच राव साहेबा तुका कित्याक जाय तो तुका आयकना तरी तो ताचे हात सोडिना आनी परत्यान तो जेजूक दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूट कर म्हणून भोग मारता. ताची भोग जेजू आयकता आनी सांगता ताका लागीं आपोवन हाडा. तो आयिल्लेच जेजू सांगता कितें जायचे. तो सांगता म्हाका दिश्ट जायचे. तो सांगना तुका दिश्ट मेळ्ळी. तो जेजू सांगता तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो वच आनी बरी खबर प्रगट कर. हे घडीत केवल कुडीचे भलायकी दिवचे न्ही बगार आमच्या भावार्थाक एक मादारी जावन आसा. बार्तिमेवाची दोळ्यांक जाय अशी दिश्ट मागची गरज तशेंच ती जेजूक ताणें अत्रेकची रीत आमकां दाखयता आनी आमच्या जिविताक एक मादारी जावन दिता. जेजून आपयलेंत ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी तो सट्ट करून उठून धांवलो. म्हणल्यार आमी दोन रितींनी अर्थ दिवयेत. पयलें तो काळोखांत आसलो आध्यात्मीक काळोखांत आसलो. जेजून आपयलेंत तो काळोख पयस करता. तो जेजू म्हणल्यार उसवाड देखता आनी ताका पळोवन तो आशेता. देखून तो उठता आनी तो काळोख पयस करून धांवता. वय मोगाच्यानो आमच्या जिणेंती ताच्या बरेच आमी कुर्डे जावंक पावता. आमच्या
रागांत, मोसरांत, हाग्यांत, हांकारांत आमी त्या फुडें परी जावन पावता. आमी सबार फावटी मिसाक येता तरी जेजू म्हणल्यार उसवाडाक पळोवंक, तो आमचो काळो काल्लो शेलो काण उडोवंक आमी विफल जाता. दुसरें जावन आसा ताका दिश्ट लाभले. तावणे आपणाक आसले बेपयस कर्ण कितले कश्ट आयल्यारी जेजूक उलो मारलो आनी ताचे आदले जिणे जाणून जेजू ताका दिश्ट दिता, कित्याक ताचो पवत भोव घट आसलो. आमच्या जिवितांती आमी सबार फावटी कुर्डी जावंक पावता. आमी कुर्डी जावंक पावता भरोशाचेर भरोसो दवरनासतना संभावनीय घडितांत हांव कुर्डी जावंक पावता. कश्ट आयल्या वेळार देवाक उलो मारूंक आमी कुर्डी जावंक पावता. ह्या भर्तिमेवाक हांव कश्टांत आनी आमच्या उणेपणांत देवाक आमी उलो मारूंक शिकया. त्या दाळा आमकां नीज भलायकी मेळटली. सबार फावटी काणयेच्या कोंबे परी आमी हेरांक भावार्था थंय वचोवंक आटकाल जावंक पावता. वा बात कोळी परी आमचो भावार्थ कितें आसा तो भासारूंक वा सोदून काडूंक आमी विफल जाता. केदळा आमी फ्रेश उदका देंवता, आमचो भावार्थ सोदून काडटा, उसवाडा थंय वता. आमी त्या बात कोळी परी फ्रेश मास्ती म्हळ्यार जेजू थंय नव्या भावार्थ्यान आमी जियेतले. बार्तिमेवा परी आमकां कितें जायचे ते आमी देवा लागीं विश्वासान विचारल्यार तो आमकां खंडीत दितलो. आनी त्या बातकळे परी जिवांत म्हणल्यार दर्यांत आमी कितले सुख कश्ट आयल्यार धैर्यान मुखार सरतले आनी जिवी मासली म्हणल्यार जिवितांत बऱ्या रितीन जियेतले. ह्या हप्त्यांत म्हजो भावार्थ कितें आसा म्हणून आमी परखुया. हांवें दाविदाच्या पुता म्हजी काकळ कर म्हणून उलो मारूंक जाय उलो मारतांगी वा देवाक हांव पयस सरल्यांगी म्हणून पळोवया. आज आमची भुरगीं पयले कुंभार सेवंक येतात. तांकां एक उतर, तुमी आज पयले कुंभार सेवंक येतात त्या जेजूक आज कशें सेवतात तशेंच हर एक दीस हर एक फावटी तुमी सेवतात दीस भक्त बियाद तशेंच आसूं दी म्हणून तुमचे लागीं हांव विनंती करता. तशेंच तेंच म्हजें मागणें जावन आसा. तुमी आज कितें विचारतात तें तुमकां सोमीत जेजू खंडीत दितलो. म्हणल्यार भरोशान तुमी ताचे लागीं तुमकां कितें जायचें जिवितांत तें विचारा, तो तुमकां दितलो. मोगाच्यानो आमच्या भावार्थांत आमी करी जावन उरोवंक आनी जेजून केल्लो सॅक्रिफिसाच्या उगडासाक जेजून आमकां हे मिसाचें बलिदान दिलां. आमी खऱ्या भावार्थान जेजूचेर विश्वासूंक कश्ट संकश्ट सुख दुख आयिल्ल्या वेळार दाविदाच्या पुता म्हजी काकळ कर म्हणून आमची मागणी करया. आनी त्याच परी आमी जियोंक जाय अशी कृपा आनी बेसावां ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोन घेवया. सगळे आमी उबी रावून आमच्या भावार्थाची उसळणी करया. एकच देवाक सतमानता सर पोतेदार बाप तो सर्ग आनी प्रथमेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूचो रचनार आनी एका समयात येशू क्रिस्ता सतमानता देवाचो एकलोच पुत्र सर काळा पावलेन बापातां जल्मला. देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां जल्लो बरो देव. तो देवातां जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या. आमकां मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत हांव तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बरीचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पांच काल ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका केलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची मेल्यांची मुनसिबी करून वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताच्या राजवटेक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता नीट जाला. बापा आनी पुता बराबर
सकाळी समस्त नमस्कार आणि महिमा भाव प्रवादापूर्वी तो उलयलो एक सोवे कॅथोलिक आणि धर्म स्थापलेले सगळे सत्मानता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान असा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सदांच्या जिविताक विश्वास दवरून रावता आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, बात्मेवा परी भावार्थान सर्गीच्या बापाक उलो मारया आणि आमची मागणी ताका भेटोवया. सर्गींच्या बापा, आमच्या पाप साहिबांक, गोवळी बापांक, याजकांक, धर्मीक भाव भयणींक, लायक मुखेल्यांक आत्मीक दृश्टेन बर आणि तांचो गोवळीक वाव तुजे कृपेन सबय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आणि तिची अंतकारांत सतान नितीच्या उजवाडान चलोवन निस्वार्थीपणे वावरूंक तांकां जनवायेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अंतकर बदलल्या जिविताक उजवाड देख नासलेल्या दोळ्यांक तो करो उजवाड जावन तांचे जिवीत तुझ्या मोगान वृद्धी कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगस कुटुंबान माया मोग आणि एकपोट सोडून दी. तुझे राज बळान स्थापन जावन दी. अशें अरियेंतल्यान तुझ्या पुता जेजू परी उतरान आनी करनेन साक्ष दिवंक प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायवंतां आनी विविध पिडेन कश्टांच्या खातीर मागता. तांकां तांचे कश्ट सोसूंक तुजो आदार दी. तांकां बरी जतन आनी कुटुंबा सांग्यातावन मोग फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एक कुटुंब जावन जमलेल्या आमी आमच्या जिवितान लाभलेल्या सर्व बरेपणाक अर्गां दिवंक आनी आमचे जिवीत पेल्यांच्या बऱ्याक समर्पूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्यांच्या बापा, रियोन आणि शनल आज तुका सेवंक वेतात. तांचे पासून आमी प्रत्येक रितीन मागता. तांकां तूं भलायक, तांकां तूं तांचे संगता राव आणि तांकां बऱ्या फुडाराक तूं व्हरून पावय म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमची मागणी दायेन आयक. आमचो भावार्थ तीर कर आणि कृपेचो अंतकार पयस कर. आत्मीक दिश आमकां लाभय आणि तुझे विश्वासी पाटलाव दावर आमकां कर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. तुझे समान बापा तुझ्या पाया तळा हुकूम दिवचा आमकां सुका या पवित्र बलिदाना. मुझ्या भाव भयणीनो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले सावंक म्हूण मागात. तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाकडे नेहमीक आमच्या नाट्य पयसच्या दार सरेस्पर मानून घेऊ. माय मेवून देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचे तुझी दिश्ट घाल. अशे आमचे सेवे वरवीं तुका अधिक महिमा आमी दिवंक पावो. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते
सर्वेस्परातय भोभाता सर्वेस्पोरक आमच्या देवाक दिन वसूया वय असे आम्ही करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो इतले खानवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुझ्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय जे जेजू सवे तुका मानतले तेंच आमचे सवे तुका मानो पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियेवंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आणि अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करस तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परिच्यावण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Power so good, purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मरण पावल्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती तिचो पती भगिवन जुजे भगिवन देवदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तेच्या सुखांत आमकां वांटली. तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत देवाचे शये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत देवाचे शये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपेलेली आमी सर्व सुभागी. आत्म्याच्या आधार दर्याय
जेजू चढवणाऱ्या आत्म्याच्या आधारा दयाळू सुधारा जेजूला गोडधारा राव तू जेजू कष्टात मोठ्या पाव तू जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये स्वामी जेजू ये मोगाळ जेजू कष्टात मोठ्या राव तू जेजू कष्टात मोठ्या पाव तू जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या संस्कार असो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं ताचे वरवीं आमी जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा तर जे कुणे रूपान आमी संभ्रमून घेतला ते ह्या जिवितान सतान आनी सरकार संपूर्णायेन आमकां मेळाशें कर क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. रियोन वेगस आणि शॅनल मस्केरनास तांणी पयलो कुमगार स्विकार केला तांकां आमी शाबासकी पटयता तांच्या दोनी कुटुंबांक साहेब सालोदोराचें बेसांव मागता सांगतास जेजू तांच्या काळजांत तांच्या कुटुंबांत सदांच ते हजार आसूं दी म्हणून आमी मागता. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार ह्या कोंतांचेर आनी बेंदणीचेर आशिर्वाद मागया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पास्काचो घुट भक्तीन आनी भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवंत माये संगी
तुझ्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवनपण नियाळूंक आमकां आधार जावच्या. ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तुजो दयेन तुजो आशिर्वाद घाल. हे आमचे यात्रेक पैन संपवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुताचे आमकां पुताचे जेजूचे नांवी आमकां फोव कर. आमेन. मरये मायेची मजत आमी मागया. नामान मरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता श्रामता तुजो देव आनी सदैवी फावट तुजे खुशीचे जेजू आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोम्या म्हाका आसले कृपे देण्यात तुज्या आत्मा म्हजो मेळटा. विसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागचे काळीजे मोगा तुज्या नेट. विसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागचे काळीजे मोगा तुज्या पेट. सोम्याची